सुटकेच्या पुस्तकावेलें वाचप. आवेसवर 28. तुझ्या भावाक आरोनाक आनी ताच्या पुतांक नादाब, आबियू, एलियाजार आनी इतामार हांकां सगळ्यांक आपोवन इस्राएल पोरचे मोदले तांकां कुशीन काड. ते म्हजे सेवेक याज्ञीक जातले. ये जुटयेच्या मावडपणाक सोबतात तसली आरोनाक तुझ्या भावाक पवित्र वस्त्रां करून घे. हुशार इकमतीचे आनी विशेषी कामगार आसात तांकां आपय. आनी हांवें तांकां गूण दिल्यात ते तांणी आरोनाक याज्ञिकाची वस्त्रां तयार करूंक उपयोग लावंक जाय. अशें तांकां सांग, कित्याक तो म्हजे सेवेक भेटयलोलो आसा. एक ओडाची पाटी, एक एफोड, एक कोबाय, एक बोरदाद खोमीस, मुडासो टोप आनी एक पट्टो. तांणी ही सगळी पवित्र वस्त्रां आरोनाक आनी ताच्या पुतांक तयार करूंक जाय. आनी ते याज्ञीक कशे म्हजी सेवा करतले. ह्या वस्त्रांक तांणी निळे, जांबळे आनी तांबडे लोंव सूत, भांगाराचें सूत आनी बारीक सोनी लुगोट वापरूंक जाय. एफोड तांणी निळ्या, जांबळ्या आनी तांबड्या लोंव सुतान आनी भांगारी सुतान बारीक सोनी लुगटाचेर बोरदाद करूंक जाय. दोनूय भुजांचेर 2 फितां आसचीं आनी ही दोनूय कुशीक बांदून दवरचीं. त्याच जिन्साच्या लोंव सुतांनी विणलोलो एक पट्टो ताका लावन दोनूय पोतां एक करचीं. 2 क्वार्ट्ज फातर घेवन तांचेर इस्राएलाच्या 12 कुळांचीं नांवां कातावचीं. तांचे जल्माचे मांडावळीन 6 नांवां एका फातराचेर. शिल्पकाराचे कळे उदेशी ये इकमतीचें काम इस्राएलाच्या पुतांचीं नांवां ह्या 2 फातरींचेर कातावन काड. भुजांचेर फितां आसात थंय ते भांगारान नेटोवन घाल. हे पोरी, आरोन सर्वेस्परा मुखार इस्राएलाच्या 12 कुळांचो उगडास आनी नांवां आपल्या 2 भुजांचेर हाडटलो. 2 भांगाराच्यो गोलसोऱ्यो कोर आनी तांकां 2 कोर्दां. कशे दिसतात ते पोरी वळून केल्ल्यो अस्सल भांगाराच्यो सोरपळ्यो लांबोवंक जाय. एक मनसुबेची ओडाची पाटी कर. एफोद करतात तसलेच सामोन तिका वापरचें. आनी त्याच जिन्सान ती बोरदाद करची. भांगारी, निळ्या, जांबळ्या आनी तांबड्या लोंव सुतान आनी बारीक सोनी सुतान ती करची. ती चौकोन आनी दोडलोली जावंक जाय. अर्दो हात लांब आनी अर्दो हात रुंद. 4 आरेनी 3 मानकां फातर तिचेर बसोवंक जाय. सोर्द, तोपाज आनी एमेराल्ड पयले हारीक, गार्नेट, साफिरे आनी दियामांत दुसरे हारीक. यासिंत, रुबी आनी आमेथिस्ट तिसरे हारीक. बेरिल, कार्नेलियान
आनी जॅस्पर चौथे हारीक। ही सगळी माणकां भांगारान बांदूंक जाय। एका एका फातरार इस्रायेलाच्या एका पुतांचे नाव कातावंक जाय। ओड्ड्याचे पाटीक ओसळ भांगाराच्यो वळ घालून कर्दांव कसो 2 सोरपोळ्यो कर। 2 भांगाराच्यो मुदयो करून त्यो पाटयेच्या वयल्या दोनूय कोनशांक लाय आनी एक त्या सोरपोळ्यांचे पोंत दोनूय मुदयांक घट कर। बाकीची 2 पोतां भुजांच्या दोनूय गळसोऱ्यांक लाय। हे पोरी ती एफोदाच्या फिताक फुडल्यान लागतली। 2 भांगाराच्यो मुदयो करून ह्यो पाटीच्या सकयल्या दोनूय कोनशांक लाय, पोंचान आनी एफोदाक तेंकून। आनीक 2 भांगाराच्यो मुदयो कर आनी ह्यो एफोदाच्या सकयल्या दोनूय पोताक मातशे पोट्ट्या वयर लाय। एका निळ्या दोऱ्यान ह्यो मुदयो एफोदाच्या गळसोऱ्यांक बांद। हे पोरी ओड्डाची पाटी लांबची ना, पूण ती एफोदाच्या पोट्ट्या वयर घट थारावन उरतली। पवित्र जाग्यार भितर सरतना आपल्या काळजार आरोन ही मनसुबेची ओडाची पाटी सर्वेस्परा मुखार घालतलो आनी इस्रायेलाच्या 12 पुतांच्या नावाचो सदांच उगडास करतलो। उरी आनी थुमी मनसुबेचे ओड्ड्याचे पाटयेंत घाले म्हणटच आरोन सर्वेस्परा मुखार येता तेन्ना सदांच ह्यो दोनूय वस्तू आपल्या काळजार घेवन येतलो। हे पोरी आरोन सर्वेस्परा मुखार सदांच आपल्या काळजार इस्रायल पोरजेची मनसुबी हाडटलो। एफोदा वयर घालतात ती कोबाय सगळी निळ्या लॉव सुताची विणूंक जाय। वयर तकली घालूंक तिका गळो आसूंक जाय आनी पिसोना जावंक ताका एक देग विणून गोटाय दिवंक जाय। सगळे सकयले देगे भोंवती निळ्या, जांबळ्या आनी तांबड्या लॉव सुतान दाळमां बोरदाद करूंक जाय आनी हांचे एका मोदें भांगाराच्या दाग्यान एक गांठली घालची। याजनीकाची जुट्टी पाळटा तितलेय पावटी आरोनान ती कोबाय घालची, तर तो पवित्र जाग्यार म्हजे मुखार येताना आनी थंयचो भायर सरताना त्या गांठल्यांचो आवाज आयकूंक येतलो। हे पोरी तो मरचो ना। ओसोल भांगाराची गुलाबा सारकी एक पाटी कर आनी तिचेर ही उतरां कातय। सर्वेस्पराक संस्कारलोलो। एका निळ्या फितान ती पाटी फुडल्यान मुदासाक बांदची। आरोनान ती आपल्या कोपलाक घालची। हे पोरी संस्कारलोल्या पवित्र वस्तूंनी आनी पवित्र दान देणी दिताना इस्रायल पोरजेन आदारलेल्यो चुकी आरोन आपणाचेर घेतलो। ही पाटी सदांच ताच्या कोपलार आसतली। हे वरवीं सर्वेस्पर इस्रायेलाची दानां स्वीकार करतलो।
आरोनाचे खोमीस आनी ताचो मुडासो बारीक सोणी लुगटाची जावंक जाय। तेच परी तो बरो बोरदाद केलोलो पडटो। आरोनाच्या पुतांक खोमसां, पोट्टे आनी तोपयो कर। ह्या वरवीं तांकां व्हड मान आनी व्हडवीक मेळटली। आरोनाक आनी ताच्या पुतांक तूं ती न्हेसोय। मागीर तांकां तेल लावन तांची माखणी कर आनी यादनीक कशे म्हजे सेवेक तांची संस्कारणी कर। सोनी लुगटाची तांकां मोटवीं कालसांवां कर। बेंडाक थावन जांगलांचेर पर्यान पावतात तशीं। हे परी तांची वेगळी कूड तांणी धापची। आरोन आनी ताचे पूत सदांच ही कालसांवां घालून बिराड तंबूत तशेंच वेदीची सेवा करूंक पवित्र जाग्यार येतले। ते मेकळे वचत तर ते आपणाचेर गुन्यांव घेतले आनी मरतले। हो कायदो आरोनान आनी ताचे संस्थेन सदांकाल पाळूंक जाय।